ताका मदल्यान दवर, मदीं दवर. हाँ हाँ हाँ, राव रे, राव रे, ब्लॉक करना है उसको थोड़ा ऐसा भैया दिया घोषणा दिया. लूट लिया रे, लूट लिया, लूट लिया रे, लूट लिया, लूट लिया, लूट लिया रे, लूट लिया. नहीं चलेगी, दादागिरी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, दादागिरी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, दादागिरी नहीं चलेगी. कहाँ गए, कहाँ गए, अच्छे दिन कहाँ गए, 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 कहाँ गए, कहाँ गए, अच्छे दिन कहाँ गए. मोदी अडानी भाई भाई, देश बेच के खाई मलाई. अरे मोदी अडानी भाई भाई, देश बेच के खाई मलाई. अरे मोदी अडानी भाई भाई, देश बेच के खाई मलाई. प्रमोद सावंत जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो. आमी एक सिलिंडर गिफ्ट दिवपाक गेल्ले हाडलेलो, कारण आनी पकोडे, कारण जाणा तुमी, कारण गोंयांत तेणी 2 सिलिंडर दिता म्हणून सांगले फ्री, 3, आनी आनी सेंट्रलान सांगलेले 3 दिता म्हणून. सचे सोडून दी एकूय ना. म्हाका दिसता प्रमोद सावंता कडेन सिलिंडर कमी पडल्या, तर आमी एक कोणा कडल्यान घेवन येयल्यात कॉन्ट्रिब्युशन करून. तशेंच पकोडे त्यांच्या मोदी सरकारान म्हटलेले, मोदीन म्हटलेले, जे आमचे शिकलेले इंजिनियर, इंजिनियर अजून जॉब ना. एप्रिसिएशन म्हणटा तो 5600 स्टुडंट. आनी इंजिनियर असले जाल्लेले हांगा बेकार आहा, तांकां पकोडा भाज म्हटलेले, पकोडा भाजून दाखयले ते तांकां टेस्टी पकोडा, इंजिनियराच्या हातीचो पकोडा आमी दिवपाक सोदतात, म्हळ्यार ते आमी मेळोवंक सोदतात. सदचे आमी जेन्ना मेळोवंक सोदता, हो सुद्धा एक जनता दरबार, यंग जनता दरबार मेळोवंक सोदता. हॅलो गोवा करता तो आपलेच मनीस असतात. जेन्ना जनता दरबार करता आपलेच बीजेपीचे लोक असतात. मोग आमच्या गोंयचे मोग हांगा आसा, गोंयचे मोग हांगा आसा. त्या खातीर हांव मागता की हॅलो म्हणपाक येयला आनी हांवें सिलिंडर. फक्त ताका आमी बीजेपी सरकार, बीजेपी सरकार, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो. कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ गए? काय दिता, काय दिता, काय दिता, पिसफुल पिसफुल. परमिशन आसा, आमी आमी गोंयचे आवाज, आमी गोंयचे आवाज. प्रमोद सावंत जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो. गोंयचो गोंयचो आवाज. अरे मुख्यमंत्री से सवाल पूछने में लाठी खाएंगे क्या? मुख्यमंत्री से सवाल पूछने में लाठी खाएंगे क्या हम लोग? नहीं. हॅलो गोयकारा, हॅलो गोयकारा म्हणून एक प्रोग्राम जाता. प्लॅन्ड प्रोग्राम, प्लॅन प्रोग्राम जाता. तांचेच भुरगे फोन लायता आनी सीएम उलयता. आमचे अनएम्प्लॉयड स्टुडंट आहा, अनएम्प्लॉयड यूथ आहा, ते सगळ्यांक घेवन आमी हांगा आयला. हांगा लायव्ह हॅलो गोंयकार कर, आमी डिमांड करता सीएमा कडेन, लायव्ह हॅलो गोंयकार कर आनी आमचे प्रश्न आहा ते सुटय. I want to ask, you all are having tiffin पे चर्चा. Now why can't you guys have a charcha with us on the महंगाई? Why are you guys stopping us from coming inside and asking you questions? Why is the BJP government stopping the public from asking? Peacefully आमकां भितर सोडात, आमी सीएमा कडेन वयता आनी हे दिता सीएमाक. ह्या एरियाक कितें 144 सेक्शन लायला म्हाका सांग, सेक्शन 44 लायला आनी हो गोंयचो सीएम आमकां मेळपाक कित्याक सोदना? आमी रिक्वेस्ट करता थंय तेणी आपोवचें आमकां. आनी काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती जो पकोड़ा इस देश के युवाओं को, आमकां सांगलां आसा म्हणून आमी आसा सीएम म्हणून आमी थंय येयल्या. जो पकौड़ा इस देश की जनता युवाओं को दिया तलने के लिए, वो पकौड़ा मुख्यमंत्री को खिलाना चाहते हैं. कैसा लगता है? पसीने का अपना पकौड़ा तल के लेकर आए, खाएंगे अभी मुख्यमंत्री. 5 स्टार शेफ से खाना बनवाते हैं अपने यहाँ पे, और जो हमारे गोवा का युवा है वो परेशान हो रहा है. अरे 1 2 1 2 मोदानी को फेंक दो, 1 2 1 2 मोदानी को फेंक दो, 1 2 1 2. बेसिक डिमांड हा की आमकां फक्त रिप्रेझेंटेशन दिवपाक अलाव करात, पीसफूल पीसफूल रिप्रेझेंटेशन. जाय जाल्यार पुलीस सुद्दां याद आमच्या वांगडा. आमी फक्त पकोडो दिता आनी सिलिंडर दिता. These are unemployed youth who wants to speak from जब their vote heart. मांगने जाते हैं तो सड़कों पे उतर आते हैं, और आज जब युवा मिलने जा रहे हैं तो हमारे लिए पुलिस लगवाती है. सीएम आत्ता भितर गेला, सीएम आत्ता भितर गेला. सो आमकां फक्त रिप्रेझेंटेशन दिवपाक ते दिना म्हणल्यार सीएम भियेला युथांक. प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो. गोवा की जनता को क्यों धोखा दिया जा रहा है? जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो. हे पळय प्रायस रायस आहा ते आख्खे गोंयकारांक लागता, ते पार्टी लायन्साक लागना, ते जावं तो खंयचे पार्टीचो जावं, मात ते आख्खे गोंयकारांक प्रायस रायस लागता. अनएम्प्लॉयमेंट हांव मागता गोवा प्रदेश युथ काँग्रेसाचे मार्फत की सीएमान एक व्हायट पेपर दिवचे एम्प्लॉयमेंटाचेर. तो उलयता एप्रेंटिसशीप आनी एम्प्लॉयमेंट दिला म्हणून व्हायट पेपर ताणें घालचे. आनी एक आयज आयच्या दिसान टमाटराचे प्रायस 120 रुपीज पावला, 150 जावपाक येयला. आमी विचारता गोवा गव्हर्मेंट आनी हे बीजेपी गव्हर्मेंटाक की तुमी टमाटांक कितें Z+ security घालपाच्या घाला. इतली इतले मारोग केला तुमच्यांनी, ते आतां Z+ security घालचे पडटले टमाटराचेर. आनी प्रायस रायस तुमच्यांनी केला. आमच्या भुरग्यांक जे शिकता, जे आतां इंजिनियर आहा, तांकां तुमी जॉब दिवपाक तुमच्याशीन जायना. आनी तुमी एप्रेंटिसशीप आनी एम्प्लॉयमेंट लायला म्हणून 5,000 10,000 तुमी घालता, ते नंबर घालता. व्हायट नंबर, व्हायट पेपर काडा तुमी एम्प्लॉयमेंटाचेर. व्हायट पेपर काडून दाखोवया कितले एम्प्लॉयमेंट दिला तुमच्यांनी आनी केन्ना सान केन्ना एम्प्लॉयमेंट दिला. हायेस्ट रेट आहा अनएम्प्लॉयमेंटाचे आख्खे जगभरात. आनी आनी एक हॅलो गोवा म्हणून हे संसद में हमारा माइक आप म्यूट कर सकते हो. ये पूरा गोवा यूथ कांग्रेस इधर खड़ा है. आता प्रश्न कितें आहा अनएम्प्लॉयडाचो. प्रमोद सावंत की जय है, प्रमोद सावंत की जय है, प्रमोद सावंत की जय है, प्रमोद सावंत की जय है. इलेक्शना पयलीं इलेक्शन इलेक्शना नरेंद्र मोदी की जय है, नहीं स्मृति ईरानी की जय है. एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट. इलेक्शना पयलीं, इलेक्शना पयलीं 2 जॉब फेअर जाल्ले, एक डीएमसी आनी एक जीएमसान अंडर आमचे मिनिस्टर मोन्सेरात मिनिस्टर. तातूंत व्हायट पेपर दी, not even 10 students or 10 youth have got job. हेंच्यांनी फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट केला. आतां एप्रेंटिसशीप करता, this is just a event management. Shame on BJP, shame on BJP, shame on Pramod Sawant. 1.5 lakh, 1.5 lakh भुरगे बेकार आहा, फक्त 5,000 तांकां ट्रेनिंग दिता, तर बाकीचे लोक कितें करतले? And this government speak about vocal to local. जवाब दो, वोकल टू जवाब लोकल, दो. Vocal to local, vocal to local. एक मिनट, वोकल टू लोकल तेंचो स्लोगन आहा. आमच्या गोंयांत कितलेशी इंडस्ट्री आहा, कितले लोकल भुरग्यांक जॉब गावता थिंगा इधर ही सांगात. बैठो, नहीं मत जाने दो. सांगा. प्रमोद सावंत जी को बोलो. सांगात कितले लोकल भुरग्यांक इंडस्ट्रीन काम लागता ज्या सांगात. म्हणसर, ज्या म्हणसर प्रमोद सावंत आमचे कडेन येवन उलयना, आमच्या बसतले. आमी हांगाच बसतले. हो इश्यू सॉल्व जावपाकूच जाय. हम उनसे मिलना चाहते हैं, उनको बता दो. आयज आमचे कितले भुरगे बेकार आसात, आयज गांवांनी गांवांनी वतात कितले भुरगे बेकार आसात, कोण जॉब करतलो? आयज आमी तांकां जाप करता, आमकां अडयता कित्याक? आमी कितें क्रायम करपा येयला? अरे जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, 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 जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, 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 प्रमोद सावंत जवाब दो। बेच दिया रे, बेच दिया, बेच दिया रे, बेच दिया, गोवा वालों को बेच दिया, बेच दिया रे, बेच दिया, गोवा को बेच दिया। प्रमोद सावंत जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो। काँग्रेस पार्टीचा विजय असो, युथ काँग्रेस जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद। मेळपाक सोदिना ते चीफ मिनिस्टर हांगा येवचे, हांगा हॅलो गोंयकार करचे। हांगा कितलेशेच हजारांनी शंबरांनी भुरगे आयलेले आमचे, आमचे फुडल्यान हॅलो गोंयकार करचे। समज ही स्कॅट हे दाखोवन दिता की chief minister is scared to meet the unemployed youth of Goa, and also solve the problems of the people. Scared to hear the grievances of the youth. आयज पुलीस कितें आडयताय आमकां? बरें काम करताय म्हूण आडयताय? हे डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसीचो अत्याचार केलो, एक मी मेलो. डेमोक्रेसी काबार केली। एक पेट्रोला रेट बी पळय खंय पावले खंय पळय मरे। एक एक टमाटाचे रेट पळय मरे तुमी। आयज आयज गरीब लोक, गरीब लोक आसा, बेकार आसा, तेमकां तुमी रोजगार दियाय मरे। कोण दितलो रोजगार? आयज जाप विचारता तुमी आडयतात। कोण तुमकां रायट करी? हे डेमोक्रेसी? 2 कोटी जॉब कर दिता म्हणले मरे प्रमोद सावंतान, वर्सा 10,000 जॉब दितले मरे। खंय गेले जॉब? आन्सर करा मरे तुम्ही आता। आयज तुमकां विचारला, पुलीस मुखार आपयतात। ही डेमोक्रेसी? कितना आरक्षण दिया है महिलाओं को? सीएम भियेलो आमकां, आमी वयता भितर। कितलो टायम रे? आमी कितें करपाक येयला? आमी कितें करपाक येयला? आमी पिसफूल मरे विचारपाक येयला मरे तुमकां। आमी उलोवपाक येयला मरे। आयज इतले हजारांनी भुरगे येयला मरे आमकां, तेमचे आवाज दी मरे। प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो। साहेब आमी काय करनाय? आमकां विचारपाक जाय, आमकां रायट आसा विचारपाक। कित्याक रायट आसा तुमी सांगात? आमकां रायट कोण दितले रायट? आमी कोण? सीएमाचें काम कितें? फक्त वेरीज मोगा करपाचें तेजें काम कितें तें? वेरीज मोगा, वेरीज मोगा कितें तें? फक्त हॅलो गोंयकार करपाचें। हॅलो गोंयकार आनी वेरीज आयज मोगा। भुरगे बेकार आसात, कोण जॉब दितलो? मुख्यमंत्री हमको जवाब दे दे, हम चले जाएंगे। दोन स्लोगन फक्त सीएमाक खबर आहा, वेरीज मोगा आनी हॅलो गोंयकार। अरे ते घोशणा करीत रे, घोशणा करीत कितें फायदो? कितें फायदो? भुरगे आसा मरे बेकार, आवाज दियाय मरे। लाख गोंयकार बेकार, 2.5 लाख गोंयकार बेकार। साहेब आमकां न्याय जाय, न्याय जाय आमकां। न्याय तुमी दितले आनी कोणी दितले? न्याय तुमी दिवपा जाय न्ही आमकां। विचारा मरे, आमकां विचारपा वचा मरे, सपोर्ट करा मरे आमकां। साहेब प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो। वो जवाब दे दे हमें। नहीं क्यों? वो इधर कहीं है ना मुख्यमंत्री, या कहीं और का मुख्यमंत्री है? इधर सूट का सरकार चलाते हो, सूट का सरकार चलाते हो, सूट की सरकार नहीं चलेगी। जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, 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 जवाब दो, जवाब दो, साहेब तुम्ही जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो, प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो। नहीं चलेगी, नहीं चलेगी दादागिरी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी दादागिरी, नहीं चलेगी। अरे जब भी सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है, जब भी सीएम डरता है पुलिस को आगे करता है, जब भी प्रमोद सावंत डरता है पुलिस को आगे करता है, जब भी प्रमोद सावंत डरता है पुलिस को आगे करता है। साहेब आम कितें केलां? साहेब कितें केलां? साहेब साहेब कोण? साहेब चर्चा मोदी डरता है पुलिस को आगे करता है। कोण व्हरतलो साहेब? दिवचें ना, साहेब। दादागिरी नहीं चलेगी। कितले भुरगीं बेकार आसात, अन्याय आसा। आयज प्रमोद सावंताचो हांव विचारपाक गेल्ले, आयज आमकां भितर ही democracy, he democracy, This is the death of democracy. The government does not know how to treat and solve the issues of the people. This is what the BJP is doing, and we want the people to know that BJP is just fooling the people. आयज आमी हांगा लोकांच्या लोकांचे आवाज करपाक आयले, लोकांचो आवाज करपाक आयले। टमाटरांक झेड प्लस सेक्युरिटी दिया तुम्ही, आमकां भितर घाला आणि टमाटरांक झेड प्लस सेक्युरिटी घाला। पण आमी गोंयकारांक Downfall. Pramod Sawant is scared of youth of Goa. Goa खायला BJP is scared of youth. विकॉन खायला गोंय। आयज कितले भुरगे बेकार आसात, तुमचे कडेन इव्हेंट करपाक पयशे आसात, पण लोकां भुरग्यांक काम करपाक। प्रमोद सावंताक फक्त वेरीज मोग्या करपाक कळटा, आमचे कडेन उलोवपाक कितें जालें ताका? कितें चूक केला? जवाब दो, जवाब दो प्रमोद सावंत, जवाब दो। प्रमोद सावंत जवाब दो, जवाब दो, जवाब दो प्रमोद सावंत, जवाब दो। नहीं मिलने जाने दे रहे हैं। अब बताइए अभी मैं क्या करूं? मैं युवाओं की आवाज लेके इन तक जाऊं या नहीं जाऊं? बेरोजगार युवा, परेशान गोवा की महिलाएं, हम अकेले 4-3 महिला मिलना चाह रही हैं। हमारे सारे साथी लोगों को ये लोग बस में भर के ले गए हैं अपने साथ। क्या इनसे सवाल पूछना बड़ी बात है? जिस तरीके से इन्होंने राहुल गांधी जी का माइक ऑफ किया, उनके ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन का दारा लगाई, जिस तरीके से उनको सजा दी गई, आज हमारे साथ उसी तरीके का अत्याचार यहाँ पे किया जा रहा है। लेकिन ये देश का युवा चुप नहीं रहेगा। गोवा प्रदेश यूथ कांग्रेस बराबर सड़कों पे लड़ती रहेगी और जो सवाल राहुल गांधी जी ने संसद में पूछे थे वो हम इनसे सड़कों पे पूछेंगे और आज हम इनसे प्रमोद सावंत जी से मिलकर रहेंगे और ये सवाल हम पूछ कर रहेंगे और तब तक हम यही बैठे रहेंगे। ये हमें मारे, हमें भगाए, कुछ भी करें, लेकिन हमारी बात का जवाब दे हमको। तुम वोट मारता आसोन तुम अपॉइंटमेंट घेताय आमकडे, आ तुम एक तो येताय आमगे देरान तेजो वोट मांग बिगो। आतां सीएम गोंयचो भायलो तेगे घराको रांद नाय काय? आ पेट्रोल पेट्रोला प्रायसा कोच्यान टोमाटा प्रायस गेलो आहा, जाल्यार ते सांगता कितें करपाचें काय म्हूण। आयक सीएमा मेळपा, गोंयचो सीएमा मेळपा, आ तूं मात डिटेन्शन कोताय, सांगताय चल चल घेवन वचाय खंय, कितें जवाब दो। तूं मेळशूं कोताय अरेस्ट? एक गया इधर एक मंत्री है, मैंने सीएमान भागा इनका। लोकांक मेळपा खातीर सीएमान म्हाका दिसता 144 सेक्शन लावंक जाय हांगा, कळ्ळें? ह्या रोडाक पणजे जेन्ना आपल्याक मेळपाक जायना, कित्याक हो 144 सेक्शनाचे हत्यार तेणी सगळ्या कडेन यूज केला, म्हादईच्या टायमार केला, बाकीचे प्रोटेस्ट करता त्या टायमार केला आनी आयजूय केला म्हाका दिसता, पण तेणी एनावन्स करूंक ना। म्हाका दिसता सीएम आसा ताका जर इतले हॅलो गोवा जनता दरबार म्हणटा पळय तो कसलो आसपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी आमकां मेळपाक जाय आसलें। आमचे काँग्रेसचे पार्टीचे डेली आमचो मुवमेंट आसता तो पिसफूल मुवमेंट आसता, आमकां खंयच्यान हांगा येवपाक दिला, आतां हांगाच्यान म्हाका दिसता ताका मेळपाक 5 जाणांचें डेलिगेशन मेळपाक आसलें आनी ते लोकांचे इशू तुमी सांगा पळया, टमाटा म्हारग जावंक ना। ये देखिए बस बताइए हमारे लिए, ये हमारा तोहफा है। हम गोवा के युवाओं को, गोवा की महिलाओं को, गोवा की जब पूछता है उनको ये बस में बंद करेंगे। आज हम लोग आपकी आवाज बन के इधर आए हैं। कित्या लागोन arrest? Do you have an arrest warrant or anything? तूं बगो ना अरेस्ट कोताय कितें? किसकी अरेस्ट कर रहे हो? जब आप यहाँ सवाल पूछेंगे तो अरेस्ट करेंगे क्या? नहीं, हम नहीं जाएंगे। नो, हम नहीं जाएंगे। नो, हम लोग नहीं जाएंगे। नरेंद्र मोदी मुर्दाबाद। अरे तुमको वारंट नरेंद्र मोदी जब जब मोदी करता है पुलिस को आगे करता है, जब जब मोदी करता है पुलिस को आगे करता है। ये देखो गोवा, ये महिलाओं के साथ अत्याचार, इसको बोलते हैं महिलाओं के साथ अत्याचार। ये गोवा की जनता देख रही है कि इनसे जो सवाल पूछता है ये उसके साथ ये बर्ताव करते हैं। महंगाई, सिलेंडर 1100 रुपए, बेरोजगारी 18 करोड़, कोविड में ये लोग सब बाहर नहीं निकल ले, इनसे जवाब लो, हमको जवाब चाहिए। महिलाओं के लिए आरक्षण नहीं है। ये देखिए इनकी पुलिस हम लोगों को दबा रही है, हम लोगों की आवाज को दबा रही है। देखिए कैसे इन्होंने पुलिस को खरीदा है, कैसे इन्होंने प्रशासन को खरीदा है। इनके ऊपर थू है, इन लोगों के ऊपर हम थूकते हैं। शर्म करो, शर्म करो, शर्म नहीं, तुम करो, तुम करो, शर्म करो, शर्म करो। कि आपके मन में चोर है और गोवा की जनता ये ध्यान रख ले, तो उठा के फेंक देना है। आज हम लोगों हम आपकी आवाज बन के इधर आए हैं। गोवा का युवा, गोवा की महिला इधर आई है। उन लोगों को इन्होंने बसों के अंदर, गाड़ियों के अंदर भर के फेंका है। मेरी गोवा के यूथ से, महिलाओं से आज आग्रह है कि वो लोग इन लोगों से जवाब लें। प्रमोद सावंत सूट बूट की सरकार नहीं चलेगी। हम लोगों को ठगा गया है, हम लोगों के साथ गलत किया गया है, महिलाओं के साथ, युवाओं के साथ। आपसे अपील करती हूँ कि इसके ऊपर आवाज उठाओ।